आयज गोंयच्या आवाजान हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवचें पडलें कित्याक आयज जी आमी पळयता जी परिस्थिती गोंयची आसा, द क्रुशल एंड क्रिटिकल फेज दॅट गोवा इज पासींग थ्रू, हें वेदर वीन ऑर लूज हें आमकां न्ही, आमी हें झूज मांडलां पळय तें, द बॅटल दॅट वी आर फायटींग, वेदर वी वील वीन वी वील लूज हो सवाल उठना. वेदर गोवा वील वीन ऑर गोवा वील लूज हो प्रश्न आयज आयिल्लो आसा आनी त्या खातीर आमी सगळे भायर आयिल्ले आसा. आमचे सगळे फॅमिली बायलो आनी स्पेशली तरणाटे तुमी पळयले आसतले, आयज तांचो टायम शिकपाचो, आपणाचो करियर बिल्डअप करपाक ते रस्त्यार आयल्या, कित्याक तांकांय कळून आयिल्लें आसा की तांचो फ्युचर कितें. आख्खेंच गोंय विकलें जाल्यार फ्युचर जनरेशन जे आयज पासून जल्मान येवंक ना तांचो फ्युचर कितें. आयज तर गोंया विकले ते गुलाम जातले ह्या संवसारान येतकूच. आयज कसलो गव्हर्नन्स आसा, कोण चलयता हो सरकार. फक्त थोडे क्रोनी कॅपिटलिस्टांनी जेन्ना हजारांचे हजार पयशे दिल्ले इलेक्शनाच्या टायमार, आयज हे पॉलिटिशियन तांचे गुलाम जाल्ले आसा. आयज तुमी पळया की जें डिस्ट्रक्शन कॉमर्स जाल्लें थोडीं वर्सां पयलीं, बी इट रिजनल प्लॅन, बी इट TDR, बी इट 16B, आमचे जमनी, आमची शेतां, आमचे दोंगर भाटां, आमची रानां सगळें कन्वर्ट करून सगळें विकून दिलें. आमच्या गोंयकारां कडेन घडलें ना हें घेवपाक. सगल्यो ब्रोकर भरलेले आसात. जितले MLA आसा आयज दे आर इनवॉल्ड आयदर इन रियल एस्टेट और मटका और ड्रग ट्रेड. हे तांचेच ओन MLA एकामेकाक एक्यूज करता. आमकां सांगपाची गरज ना. खंय पावले आमची परिस्थिती. वेर आर द मॉरल स्टँडर्ड्स, वेर आर द व्हॅल्यूज ऑफ गव्हर्नन्स. जाणी आमकां प्रॉमीस केल्लें, आमकां निवडून हाडा, आमी तुमची देखभाल करतले, गांव सांबाळटले, भुरग्यांचो फ्युचर आमी सांबाळटले. आयज खंय आसा ते. उदरगतीच्या नांवान डबल ट्रॅकिंग करतात. कोणाक लागून. रोड एक्सपान्शन करता. कोणाक लागून. आमच्यो ह्यो 100 न्हंयो नॅशनलायज केल्ल्यो त्यो कोणाक लागून. जेन्ना आमची रिसर्च टिमीन स्टडी केली विथ फॅक्ट्स अँड फिगर्स, विथ डॉक्युमेंट्स विच आर अवेलेबल, आमकां कळून आयलें इट इज ओन्ली टू ट्रान्सपोर्ट कोल. अँड हू इज ब्रिंगींग कोल इन टू गोवा. ज्या क्रोनी कॅपिटलिस्टान लोकांक जिखून येवपाक 2014, 2019 जाणें हजारांचे हजार पयशे दिल्ले, तो आतां म्हणटा आपणाक कोळसो हाडपाक जाय थ्रू गोवा. जे कारखाने आसा कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक तांकां सप्लाय करपाक, तो म्हणटा ही इज अ बिझनसमॅन. आनी आयज ह्या पॉलिटिशियनांनी जाणें पयशे घेतिल्ले, सबका साथ सबका विकास, इट इज नॉट सबका साथ सबका विकास, सबका साथ अडानी का विकास चाललो आसा. हे 2-3 कंपनी आसा तांकां लागून आख्खे गोंय काबार जाल्ले आसा. आमचे अग्रिकल्चर पयलेंच मारून उडयलें. मायनिंगूय बॅन आयलें, कलेप्स जालें. कितले लोक अनएम्प्लॉयड उरले. आयज पासून स्टार्ट जावंक ना. लोकांक फटयत आसा. टुरिजम इंडस्ट्री एकूच उरल्या ती. लोक येता आख्ख्या संवसाराचो गोंयान आमचें सोबीत सुंदर गोंय पळोवपाक. 4.3 lakh people in Goa directly or indirectly are dependent on tourism. कोणाची हॉटेलां आसा, कोणाचे शॅक्स आसा, टॅक्सी ड्रायव्हर आसा, मोटरसायकल पायलट आसा, रेंट काराचे आसात. आतां ते आपणाचें पोट चलयता. कोळसो सगळ्याक जालो जाल्यार खंयचो ट्युरिस्ट येतलो. इवन ट्युरिजम वील कलेप्स. पॅन्डेमिकाक लागून, लॉकडावनाक लागून सगळ्यांक मार पडलेलो आसा. इवन जेन्ना पॅन्डेमिक लॉकडावन स्टार्ट जालें तेन्ना आमचे MLA डील सायन करपाक लागले हॉटेलांक. तुजें तर नांव इन्क्लूड करपाक जाय, आयसोलेशन सेंटर डिक्लेअर करपाक जाय, 50% आमकां दिया म्हण. तांचेच भितर झगडी, तांचेच भितर ऑल दीस थिंग ऑफ कोणाक चड पयशे मेळटले पळय ते. लोकांचे कोणाकूच पडोंक ना. लॉकडावन लॉकडावन म्हणून लोकांक फटयले, आमकां भितर दवरले. आनी गोंयकार सारके आमी मानले. सरकार सांगता तांचो साथ दिलो म्हळ्यार आमकां भितर दवरले आनी डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट जाल्ले. जावं डबल ट्रॅकिंग, जावं एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे, 400 kV लायन
पावर जाय म्हण पोरू 1 वर्स पयलीं आमच्या पावर मिनिस्टरान सांगले देर इज सरप्लस ऑफ पावर आनी अजूनय आमकां खबर आसा 40% पावर इज सरप्लस 400 मेगावॉट्स इज सरप्लस आउट ऑफ द 1000 वॉट इज कमिंग. आनी आमकां आयज कळून येता द सब स्टेशन वीच इज कमिंग एट मोले बाय डिस्ट्रॉईंग द वायल्ड लायफ सेंच्युरी द नॅशनल पार्क इवन वेस्टर्न घाट्साक जो मार लागता तो फक्त थंय जी कोलाची ट्रेन पावता तांकां एडिशनल इंजीन जाय वयर चडपाक अप टील कॅसल रॉक फक्त तांकां पावर सप्लाय करपाक आनी कांय ना. सो एवरीथींग इज डन टू फॅसिलिटेट ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ कोल थ्रू गोवा एट द डिस्ट्रक्शन ऑफ गोवा. फक्त हे 2-3 जाण क्रोनी कॅपिटलिस्ट पळय आसा तांकां फायदो करपाक. सो आमी भायर सरलेले आसा गोंयच्या लोकांक एक आमी विश्वास दिवंक सोदता. जशें आमी लास्ट 3 वर्सांक लोकां बरोबर रावला तरणाट्या बरोबर रावले आमी रावतले कंटिन्यू जातले रावपाक. आमी लोकांक सोडचे ना. ही लढाई फुडें व्हरपाक जाय ना जाल्यार आमीच न्ही आमचे फ्युचर जनरेशन जे अजून जल्मान येवंक ना ते पासून गुलाम जातले. हाचे बद्दल आनी फुडें तुमकां सांगपाक आमची बाय झरिना सांगतली. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. हांव गोंयचो आवाज ह्या संस्थेच्या नांवान आमी गेल्या 2.5 वर्सां पासून गोंया खातीर भरपूर वावर केला आनी गोंयाचें हित आमच्या मनान आसा, आमच्या लोकांची उदरगत आमच्या मनान आसा. त्या खातीर ह्या सरकारा कडेन ज्या वेळार तांणी वायट पावल केला, चुकीचें पावल काडला तेन्ना तांकां आमी सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. वॉट इज द फ्युचर ऑफ गोवा? गोंयचो फुडार कितें आतां? वता थंय म्हारगाय एक सामान्य वस्तरी. म्हज्या घरांत आतां कांदो बटाट सुद्दां हाडपाक इतली म्हारगाय वाडल्या. पेट्रोल वाडलें, लायटीची बिलां वाडलीं. आनी एक म्हण आसा जशें घायाचेर मीठ घालतात तशें ही गजाल जाली. मुखेलमंत्री म्हणटा दर एक गोंयकाराक 5,000 मेळटा म्हणून. म्हज्या गोंयच्या भावा भयणीनो, तुमकां कोणाकय केन्नाय 5,000 प्रमोद सावंतान धाडून दिल्ले आसा? म्हाका तर 5 रुपया सुद्दां आयज मेरेन पावूंक ना. हें हांव म्हणिना, पत्राचेर आयलां आनी ताणें आपले उच्चार प्रकट केला ते सगळे मिडियाचेर आसा हाचो पुरावो. आतां गेल्ल्या 2-2.5 वर्सांन आमी इतले प्रयत्न केले, धडपड केली आनी सरकाराच्यो सगळीं चुकीची पावलां कशी बरोबर करची हेंय दाखोवन दिलें, तरी कांय बदल जाल्लो ना. आतां सत्तेचे आनी विरोधी पक्षाचे हे लोक न्हिदून पडल्यात काय, भरमेल्यात काय, तांकां कांय दिसूना. फक्त आमी तांकां जागृत करपाचें हें आमचें कार्य. तांणी आमकां सांबाळ करपाक आपल्याक निवडून दियात, बरेपण करतले म्हूण सांगिल्लें. जाल्यार संवेदनाचेर आनी गीता बायबल हाजेर सोपूत घेतिल्ले हे मनीस इतले फटिचर कशे जाले? आनी आमचेर आतां हो फक्त फटीचो आनी भ्रश्टाचाराचो पावस कित्याक घालतात काय ते? आयज गोंयांत आमी हे दुर्दशा भोगतात. आमच्यो मिनाच्यो खणी, रानां, दोंगर, न्हंयो, म्हादय आमची विकून उडयली, दिवन उडयली. म्हणजे त्या लोकांचे मानसीक परिस्थिती चड पडल्या आनी आमी लोक न्ही, आमी मनीस न्ही, आमी जगुया नाका? आमकां उदक नासतना आमी वाऱ्यार जियेतले? हें काय ताजी येवजण? ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्स म्हणिल्ले आसा स्वर्गेस्त पर्रीकर बाबान. म्हणजे कितें? आमी मरू? आमच्या लोकांचें तुमकां पडूंक ना? कर्नाटकाचें पडलां. गोंय येदेंच मरे बाबा दे. येदे व्हडले कर्नाटकाक कांयच ना तांचे साठी सोय. आनी आमचे सगळे हे नश्ट करून हें विकून काडप. रेल्वे, जेटी, रस्ते कोणा खातीर ते? हे फक्त आपल्या खाजगी भांडवलदाराच्या फायद्याक, फॉर प्रॉफिट ऑफ क्रोनी कॅपिटलिस्ट. विविध कारणाच्या नांवान आतां
51 मायल्स किलोमिटर आमच्यो दर्यादेगो आनी वेळो आतां वचपाच्यो आसात. हाजी सवलत MPT करतलो. म्हणटकच आमचे खारवी भाव भयणी तांचें कितें? तांचो तकले वयलो आसरो सुद्दां काडून तांची घरां मोडलीं, तांकां बेघर केली. हें कार्य आमच्या सरकारान चलोवपाचें आतां, हें धोरण तांचें कित्या खातीर? म्हणजे गोंयांत गोंयकार नाका, लोकशाही आसचीच ना. आमचे आतां नुस्तें मारपी लोकांक त्यांचो धंदो वेवसाय कसो चलतलो? आनी सगळ्यांक नोकऱ्यो दितले म्हणटाले. नोकऱ्यो आनी कामाक लावपी आमचे आतां इतले तरणाटे शिकून सर्वीस ना जावन आसात. तांचें कितें? क्रायम्स, चोरयो, हत्या, मर्डर, कजिनो, ड्रग्स, वेश्या वेवसाय हे सगळें वाडत आसा. ताचेर कांय बंदी ना, ताचेर कांय आडखळी ना. द शो मस्ट गो ऑन. हे आमदार ही तांची उतरां. हो कसलो शो? अशें हे मंत्री आमकां सगळ्या गोंयकारांक पोकळून ते उशीच्या कांड्या सारके आमकां सारके पिळून आमचो रोस काडून उडयलो आनी सगळ्या गोंयकारांक आतां रस्त्यार हाडून सोडले. कोविडान सुद्दां आतां सिद्ध केलें आमचें आरोग्य खातें, भलायकी खातें आमचें कितलें येवजिता तें. एक वखद मशीन ताजे तर 10 रुपया तांणी 100 रुपयान ताजी बिलां करून पयशे खाले, गबन केले, घोटाळे केले. आनी आतां आमची फुडली पिळगा हाजे फारीकपण दिवपाक उरतली काय हो प्रश्न पडटा. इतले गंभीर आसा आतां सगळे सिटवासांव. बाकीचे दुसरे पार्टीचे सगळे आतां प्रमाणीक गोंयकार आसा ते हे सगळे पळोवन विटून रस्त्यार आयिल्ले आसात. आनी हाचेर आयज आमी कितें तरी गंभीरपणान विचार करून ताचेर कितें तरी उपाय काडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. एप्रील 2018 जेन्ना गोंयचो आवाज अस्तित्वान येयलो, सगळ्यान पयली आमी जी मिटींग घेतलेली ती लोहिया मैदान मडगांवां घेतलेली. त्या पयल्याच मिटिंगेन आमी खंयच्या पक्षाचे बीन आहा, राजकीय पक्षाचे बीन आहा ते पळयनासतना सरसकट सगळ्यांची दिंड काडलेली. ते मागीर भाजप असो, काँग्रेस असो, गोवा फॉरवर्ड असो किंवा मगो पक्ष असो, हे सगळ्यांचे जे राजकारणी आसा, पॉलिटिशियन्स आहा, MLAs आहा, मिनिस्टर त्या टायमांचे सगळ्यांची सरसकट आमी दिंड काडलेली, पोलखोल केल्लेली. आमी मनीस इतले व्हडले मनीस हे, राजकारणान रुजलेले मनीस हे, आमी सादारण मनीस खंयच्यान तरी अचकीत येता आनी हेंची सगळी दुश्कर्मां आमी काडटा आनी लोकां समोर थेयता. भंय वो दिसतलोच, स्वाभावीक आसलो, आमकांय दिसलो. आनी तेजी हमी तेंच्यांनी तेन्नाच रोखडेच तेंच्यांनी एक स्टेटमेंट काडलो, धमकी दिली आमकां आब्रू लुकसाणीचे खटले घालतले म्हणून. मातसो खंय तरी दिसतात मना कडेन, दिसलो आमकांय बीन, मनीस आमी. तरी आसतना आमी तांकां सांगलें तुमचे कडेन जाता तें तुमी करा, आमकां जें करपाक जाय तें आमी करतले. आमी हांगासर खंयच्या पक्षाक लागून वावरिनासलेले, आमी आमच्या गोंयाक लागून वावुरताले. तो एक आत्मविश्वास आसलेलो. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार आमी सत्तेच्या बाजून आसलेले. पूण आजकाल सत्तेच्या बाजून आसलेल्या लोकांची कसली दुर्दशा जाता ती आमी पळयल्लेली आसा. ह्या फाटल्या 2.5 वर्सांक भरपूर मिटिंग्यो घेतल्यो. पयले मिटिंगेक जितल्या लोकांची, जितल्या मिनिस्टरांची, जितल्या राजकारण्यांची आमी पोलखोल केल्लेली तेज्या पेक्षा जास्त लोकांची ह्या 2.5 वर्सांक मागीर आमी काडले भायर. सगळी दुश्कर्मां, कंप्लेनी फायल केल्यो तेंचेर, खटले घातले तेंचेर, कोर्ट केसीस घातले. IAS ऑफिसरांचेर सुद्दां आमी कंप्लेन फायल केल्लेली आहा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्सान. तेजेर थंयसर दिल्लीक आतां सद्याक इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. आमकां पत्र येता की तुमचे कंप्लेनीचेर इन्वेस्टिगेशन चालू जाल्लेलें आसा म्हणून. इतले सगळे करून ह्या 2.5 वर्सां वयर गोंयचो आवाज आमी आजून टिकलेले आसा
आनी फक्त टिकलेलेच न्हू अजून पर्यंत हांकां झूज दिता लढो दिता. सामान्य मनशाक कशें जमतलें आसलें हो प्रश्न सगळ्यांक पडटा. पूण तांकां आमी सांगून दिवपाक सोदता आमकां गोंयच्या लोकांचो आशिर्वाद आसलेलो आनी आजुनूय आसा म्हणून आमी आजून टिकला. आनी सगळ्यान म्हत्वाचें म्हटल्यार आमकां दिसता आनी खुबशे लोक मानताय बीन ही आमची देवा धर्मांची भुमी. खूब जागृत देवस्थानां आहा ह्या भुमीचेर. आमचे आजे पणजे हांगासरूच येयल्ले हांगासरूच सोंपले. तांकां हांगाच पुल्ला जळयला खंयच्याय रिलिजनाचे असो. पूण आमची अशी भावना आसा तेंचे अंश आहा ह्या जमनीन ह्या भुमीन आनी तेच आमकां राखता तेच आमकां बळ दिता. म्हणून आमी आजून पर्यंत हांकां झूज दिवपा सारके आसा. आनी एक गोश्ट म्हटल्यार नैसर्गीक संतुलन नॅचरल बॅलन्स हो निसर्गाचो पुराणीक काळा पासून प्रिंसिपल आसात. जेन्ना जेन्ना ह्या जगान पाप वाडला ते पाप सोंपोवपाक लागून तसल्या लोकांक तयार केल्लेले आसा देवान. ह्या नैसर्गीक संतुलनान जेन्ना ह्या राजकारणी आतां जे अंधाधुंदी करपाक लागलेले आसा तांकां जाग्यार बसोवपाक जाय तेंचेर कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून आमचे असले लोक आसा आनी आमची असली संस्था आसा. पापांचो घोडो भरलेलो आहा ह्या राजकारण्यांचो. कितले म्हणून लुटतले आनी आमी तुमकां लुटूंक दितले अशें तुमी विचारूच कशें करूं शकतात. हो आतां आमची भुमी आमी सत्यान आसा म्हणून हो आतां धर्मयुद्ध जाल्लो आसा. आनी हो धर्मयुद्ध लडपाक लागून आमी खंयच्याय स्तरार वचपाक तयार आसा हें सांगपाक लागून आयज आमी हांगा जमलेले आसा. आमी खंयच्याच राजकारण्यांक खंयच्याच राजकीय पक्षाक तेंको दिल्लो ना किंवा आमी तेंच्या वांगडा आसा. आमी आमच्या गोंया वांगडा आसा. आमकां आमच्या गोंयचे हित कशें बरें जातलें कशें आमची गोंयची ही भुमी राखली गेली वयतली आमकां तितलेंच पडलेलें आसा. आनी हे जेन्ना आमी काम करता हे जेन्ना आमी कर्म करता ह्या राजकारण्यांनी सद्याक आपली पेस वाडयल्लेली आहा स्पीड वाडयल्लेली आहा नाशाडी करपाची ह्या आमच्या भुमीची. आमी आतां आमचो स्तर वाडोवपाचो ठरयल्लो आसा. तांकां ज्या जाग्याचेर जास्त दुखतले त्या जाग्याचेर आमी तेंचेर आतां घाव करपाचो आसा. तांकां आमी कशेंच सोडचले ना. ही आमची हो आमचो धर्म आनी हो धर्मयुद्ध जाल्लो आसा. म्हणून आमी गोंयच्या जनतेक आनी ह्या राजकारण्याक आयज एक वचन दिता. वी प्रॉमीस की हो लढो घेवन आमी खंयच्याय स्तरार वचपाक तयार आहा आनी आमी वयतले आमच्या गोंयाक लागून गोंयच्या हिताक लागून. देव बरें करूं. कोणाक कितें विचारपाचें बीन आहा जाल्यार विचारूं शकता. मायनींग स्कॅम जाल्लो हायकोर्टाच्यान सुप्रीम कोर्टाच्यान ऑर्डर येयल्लेली तेजेर लोकायुक्तांनी ऑर्डर काडलेली आनी तितून एक IAS ऑफिसर गुंतलेलो आसलो हेचेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून लोकायुक्तान ऑर्डर काडले रिपोर्ट दिल्लो रादर. PK सेन IAS ऑफिसर तेजेर ह्यो लोकायुक्ताचो रिपोर्ट घेवन आमी सेंटराक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्साक ताची कंप्लेन घातलेली. तेजे कडल्यान आमकां कन्फर्मेशनाक लागून लेटर येयलें मागीर जेचो आमी रिप्लाय केला आनी तेजेर एक्शन घेतलें म्हणून आमकां तेंच्यांनी प्रॉमिसूय केल्लेलें आसा.